आमकां चड अभिमान चेडवाचो. आमकां चेडो आनी चेडूं म्हूण फरक कांय ना, आमकां दोनूय सारकी. एक ताका 2.5 वर्सां आसतली तेन्ना फादर ताचो ना जालो ताका. म्हाज्या मिस्टराकय आवड फुटबॉलाची जाल्ली, तें शिमरान तेंच्या वांगडा वच, ताका व्हर. जेन्ना हांव 10-11 वर्सांचें आसलें तेन्नाच्यान हांवें फुटबॉल खेळपाक स्टार्ट केल्लें आनी तर म्हाज्या भावा कडसून हांव इन्स्पायर्ड जावन हांवें फुटबॉल जीएफडीसीक जॉयन जाल्लें. जशें आमी शूज घालूंक देंवोंक लागले ग्रावंडार, तशें ते आमच्या वांगडा बेश्टे पांयांनी, ल्हान भुरगे न्हू, कांय कळना, बोल बेश्टे उखलूंक लागलो, उडोवंक लागलो हातीन धरून. थंयच्यान ताचो हळू हळू क्रेज वाडलो. जीएफडीसी करता करता हांवें स्कूल आनी इंटर स्कूल लेवलाकूय खेळ्ळें. आमचे चेडूं भुरगें खेळटा म्हणून आमकां खूब उमेद जाली. 2019 हांव ज्युनियर्साक खेळ्ळें आनी आतां हालींच ऑक्टोबरान हांव सिनियराक गेल्लें संतोष ट्रॉफी खेळपाक. हांगा आमच्या गांवान जीएफडीसी स्टार्ट जाल्ल्यो, सो थंयसून आमी वयर सरलीं आनी थंयसून आमकां नवे नवे क्लबांचें आयकोंक गावलें. अशें आमचोच केळबायचो एक क्लब आसलो, तेका पयलीं खेळटालें हांव. ते एका क्लबा वयल्यान दुसऱ्या क्लबान गेले, ते दुसऱ्या वयल्यान ते तिसऱ्यान गेले, आतां एट प्रेझेंट ते सेजाक आहा. कॉलेजीसून हांव युनिवर्सिटी गेमींगूय खेळ्ळा, थंयसून आमी ऑल इंडिया आनी खेलो इंडियाकूय खेळ्ळा. हांव पळय आतां फुटबॉल खेळटा, म्हाका तितून लिबरेटेड फील जाता. गोंयान चड बरो ग्रावंड आसा हांगा, जो आमकां तेंचे सेजा एकेडमी आहा, प्लस जिमाचे सगळे बरे आहा आनी कोचीस सुद्दां खूब बरे आहा. आमकां सगळी टायमार प्रॅक्टीस आसताली सारकी, फिटनेस हे ते सगळे आसताले. सो हांगा नेवी प्लेयरां येता तेन्ना तेंच्या वांगडा इंटरेक्ट जावन तेंच्या वांगडा गेम खेळोंक, तेंची लोक दुसऱ्या प्लेयरांची गेम आमकां कळटा कशी आसता. आनी तशेंच आतां ह्या वर्सा सुद्दां हांवें कॉन्ट्रेक्ट सेजा कडेन सायन केला कंप्युटर कोर्साचें, वेदांता फावंडेशन. थंयसून लागीं बी म्हणून बरें पडलें. हांगा तें कंप्युटराकय लक्ष घालता, खेळाकय घालता आनी अभ्यासाकय घालता, तितून सगळें हितून तें बरें आहा. म्हाजो ड्रीम आसलो इंडियाक खेळपाचो, पूण if म्हाजी प्लेईंग स्कील नाल्यार हांव रेफ्रीक सुद्दां हांवें ट्राय केल्या. आतां हांव सेजाक thank you म्हणटा, आमकां इतले बरी ऑपॉर्च्युनिटी दिली. अशी जी भुरगीं अशें फुटबॉलान खेळोंक सोदता पूण तांकां गावना, सांगता की तुमी घरा कडेन सुद्दां अशें बॉल घेवन प्रॅक्टीस करूं शकता, कित्याक तुमकां खूब चान्सीस आहा फुडें वयर गावपाक. आतां खुबशे टुर्नामेंट जाता भुरग्यां खातीर, चेडवां खातीर, सिलेक्शन बी आसता, तांकां वचा, सगळें हें करा, आपली स्कील दाखया, कित्याक खूब ऑपॉर्च्युनिटी आहा तुमकां.